सामकें बरें आसा आनी रिकवर आसा, फास्ट स्पिडी रिकवरी आसा आनी ते फाल्यां पावतले खंय कितें एक्चुअली जालें हांवें आयकतालो त्या प्रमाणे एंजिओप्लास्टी आनी हांवें तांचे कडेन स्वता फोन करून तांची चवकशी केली आनी नियाळय घेतलो हेल्थाचो आनी त्यानुसार तांकां ज्या डॉक्टरांनी रिकमेंडेशन केल्लें की तुमी तातडीन तें दाखयात आनी ताचो योग्य तो उपचार करात आनी ताणें तो रोखडो घेतिल्लो आसा. दामबाबाचे कृपेन सगळें सुरळीत आसा. जीएमसी सोडून डायरेक्ट पुण्या पावले म्हणून ते गेल्ले आनी कसली तरी आपल्या दुबय कडेन त्या कामाक त्या टायमाचेर ताका तें लक्षांत आयलें की थंय पावता कितें करून घेवचें म्हणून, कारण तसल्या हातून वेळ काडप बरोबर जायना, समा जायना आनी योग्य तो निर्णय बरो तो निर्णय घेतलो. तब्येत बरी आसा आनी सगळे गोंयकारांच्या आशिर्वादी तांच्या फाटल्यान आसा आनी तांच्या ह्या प्रसंगात आमी सगळे बरोबर आसात तांचे आनी तांच्या स्पिडी रिकवरी आनी ते बेगींतल्यान बेगीन बरें जावन परत रुजू जावचें हें आमी देवा दामबाबा कडेन मागतात. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.